पर्यटनाच्या दृष्टिकोनातल्यान पळयल्यार साळावले धरण हे साबार वाठारांतल्या लोकांक आकर्षित करता। हे धरण तशेंच हांगा आशिल्ले बॉटॅनिकल गार्डन आणि महादेवाचे देवूळ पळोवपाक जायते लोक हांगा येतात। देखून लोकांक बऱ्यो सुविधा सरकारान उपलब्ध करच्यो म्हण लोक सांगतात। मात दांडो ते साळावली धरण मेरेन जो रस्तो आसा तो पुराय धोकादायक जाल्लो आसा। ताचेर कोणाची नदर पडना काय असो प्रश्न लोक करतात। या रस्त्याच्या दोनूय वटेन मोठ्या प्रमाणात झाडां झुडपां वाढल्यान जाका लागून एखादो अपघात जावं येता। मात प्रशासन हाची नदर आड करता अशी कागाळ पर्यटक करतात। म्हणजे सांगेर आसा सांगेची आन मान आनी शान अशें सांगेचे साळावले डॅम आसा। जवळ जवळ 45 वर्सां ह्या डॅमाची हांगा स्थापना जाली आनी आयज ते डॅम खंय तरी फामाद जाल्ले आसा जगभर। तशें गोंयाक जर पळयत जाल्यार गोंयचे तशेंच जे फॉरेनर जे आसा ट्युरिस्ट हे मोठ्या प्रमाणात हांगा डॅमाक येता आनी डॅमाचे लुप्त उठयतात। आमी दुसरी जी गजाल पळयता हांगा ते म्हूण डॅमार जेन्ना येतात तेन्ना डॅमाची मेन रोड जो आसा जो आमी दांडो टू साळावले डॅम येतात तेन्ना हांगा अनेक प्रोजेक्ट आसा। पेप्सी आसा किंवा नुस्त्याची फॅक्टरी आसा किंवा हांगा महादेव टेंपल जे कुरुडी गांवांक उत्कापनाक गेल्ले ते तशा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा स्थापीत केल्ले आसा। आनी ते जर पळयत हांगा ट्युरिजमाच्यो हांगा कॉटेजी हांगा बांदली वयता आनीक अशें हे डॅमाचे लुप्त उठोवपाक ट्युरिस्ट येता। तशेंच डॅमाच्या सायडीन सकले भागाक बॉटॅनिकल गार्डन आसा जे वृंदावन धर्तीचे बांदलेले आसा। म्हणजे जगभराचे किंवा गोंयचे सगळे पर्यटक जे आसा आनीक खास करून महाराष्ट्र कर्नाटकाचे किंवा केरळा ह्या सायडीचे मोठ्या प्रमाणात पर्यटक हांगा येतात आनीक फॅमिली येता कारण हांगची जे दोन्ही लुप्त मेळटा एक डॅम आनी सकल बॉटॅनिकल गार्डन किंवा हांगा महादेवाचें ओल्ड टेंपल जे आसा तेवूय पळोवपाक मेळटा। हांगा ज्यो कॉटेजी आसा त्यो पळोवपाक मेळटा। अशें हांगा हें वातावरण आसा। अशें वातावरणाक हांगा लोक जेन्ना येता तेन्ना रस्तो सारको काय कितें जो PWDचो रस्तो जो आसा तो निवळ करता काय कितें हांगा ज्यो लायटी आसा त्यो लायटी पेट्टा काय कितें अशे अनेक साबार प्रश्न जो आसा तो निर्माण जातात। आनी हांगा जर तुमी फाटल्यान जर पळयत हांगा चडणी आसा आनी चडणी काडल्या नंतर हांगा डॅम मेळटात। दांडो टू हांगा डॅम हो रस्तो जर पळयत जाल्यार डेंजर पोजिशनान आसा। आमी ज्या जाग्यार आसा फाटल्यान जर पळयत झाडां दोन्ही सायडीच्या झाडां कशी पद्दतीन वाडलेली आसा आनी हांगा धोका कितलो आसा कारण जे पर्यटक गोंयचे भायले येता तांकां हांगा जो रस्तो कितलो आसा वळणां कितली आसा किंवा रस्त्याचे जी सायज आसा ती कितली आसा ही तांकां खबर ना। आनी अशा परिस्थितीक जे पर्यटक आसा हांगा अनेक पर्यटकांचे हांगा वळतांनी आनी मुखाल्यान गाडी येता आसतना हांगा दुर्घटना म्हळ्यार पडलेले आसा हातपांय मोडलेले आसा। अशा परिस्थितीक हांगा पर्यटकांक त्रास जाता पूण PWD खंय तरी न्हिदलेली आसा। ही झाडां जी पळयले तुमी ही झाडां सगळी रस्त्यार येयल्ली आसा पूण कापपाचें नांव हे PWD घेतना कारण येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा साळावलेचो डॅम आसा आनीक पर्यटक येता आनी हांगा जर तुमी पार्किंग सिस्टम जर पळयत जाल्यार पार्किंग सिस्टम सुद्दां हांगा वेवस्थीत ना। हांगा बॉटॅनिकल गार्डनाक जर वयता जाल्यार बॉटॅनिकल गार्डनाक वयता आसतना WRDच्या डॅमा वयल्यान वयचें पडटा पूण डॅम जे WRD हांगा पयशे घेतना फीस हें करना पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा पयशे घेतात पूण तशी सुविधा जी आसा ती पर्यटकांक दिल्ली वयता काय कितें हो एक मोठो प्रश्न आसा। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा पार्किंगेची सोय करची जशे पयशे घेतात तशें पार्किंग सुद्दां वेवस्थीत करून दिवपाक जाय। हांगा शेनवार आनी आयतार हांगा जात्रा भरल्या सारकी हांगा गर्दी पडटा। जे स्कुलाचे भुरगे आसतले कॉलेजीचे भुरगे आसतले हांगा पिकनिकेक येता हांगा येता आसतना पेप्सी आसतली किंवा फिश प्लांट आसतलो किंवा हांगा ट्युरिजम सगळो वाडलेलो आसा हें पळोवपाक येतात पूण खंय तरी हांकां लोकांक हांकां प्रॉब्लेम जाता स्टुडंटांक प्रॉब्लेम जाता बसी दवरपाक प्रॉब्लेम जाता आनी अशे मोठे प्रॉब्लेम जे आसा ते तुमकां सगळे साबार हांगा दिसून येता कारण रस्त्याची झाडां वाडल्या हेजे कोतान हो धोका निर्माण जाला। दोन गाडी हांगा व्हडली 4 व्हिलर जर येत जाल्यार त्यो सुटना कारण झाडां वाडल्या कारणान हांगा अंदाज मेळना सायडीन कितें आसतलें म्हण तेका लागून जातले बेगीन गव्हर्मेंटान आमी हांगा WRD कांय ब्लेम करपाक शकना कारण WRDची सिस्टम जी आसा ती वेवस्थीत आसा पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट किंवा PWDन हांगा जाता तितले बेगीन लक्ष घालून हो रस्तो जाता तितले बेगीन निवळ करपाची मागणी जी आसा ते लोक करतात। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।